नमस्कार, हांव सचिन मयेकर. लास्ट इयर एक हांवें कंप्लेंट दिल्ली की लँड फिलिंग एक्टिविटीज बिचोले हितून लो लायिंग एरियान जाता म्हणून. ही गजाल आसा बिचोले बस स्टँडाच्या फाटले वाटेंतली. लास्ट इयर जेन्ना कंप्लेंट दिल्ली त्या टायमार इन्स्पेक्शन जालें, सगळी डिपार्टमेंटां येयली. म्हणजे हांवें फ्लायिंग स्क्वॉडाक आपयल्लेले, बिचोले म्युनिसिपालिटीन लेटर दिल्लें, TCP ऑफिसान दिल्लें. बिचोले नगरपालिकेन तेन्ना एक्शन घेतलें म्हणून सांगलें आनी त्या टायमार ते बंद आसलें. आता जवळपास एक वर्ष जायत येयलें, परतून एकदा थंय लँड फिलिंग एक्टिविटीज चालू आहा, ते बीन बफर झोनान. बिचोले सिटी एरिया हेज्या पयलीं पूर येयलो काय बुडटाले. आयज जो मेन रस्तो, जो उदकाचो जी मेन वाट आसा, ती उदक जेन्ना वाळवंटाक मेळटा तो रस्तो नॅरो करपाचें काम चालू आसा आनी बफर झोन लँड फिलिंग एक्टिविटी चालू आसा. हेजेर ज्या टायमार हांवें तें लेटर केल्लेलें त्या टायमार नगरपालिकेन तेंची जी मिटींग जाता तेन्ना तो विशय डिस्कशनाक येयल्लो. आनी जेन्ना तो विशय डिस्कशनाक येयल्लो तेन्ना बिचोलचो आमदार सुद्दां थंय आसलेलो. पण आयज परतून एकदां अशें जाता आनी हो जो विशय आसा तो बिचोले फूल सिटी एरिया आसा, ज्या जाग्याचेर कितलेशेच बिजनसीस आसा, कितलीशीच घरां आसा. जर बिचोले एरियेन, जर सिटी एरियेन हें घडटा जाल्यार आमदारान हेजेर पावल कित्याक उखलूंक नासलें? तो कित्याक सायलंट आसा? हें करपा आसतना तो ओगी रावलो जाल्यार खंय तरी प्रश्नचिन्ह येता की ह्या हितून कोणाचो तरी हात आहा काय म्हणून. जाल्यार हांव प्रत्येक बिचोलकारा कडेन मागता की तुमीच विचार करा आनी तुमी पळया एकदां वचोन लँड फिलिंग एक्टिविटीज खंय आहा त्यो. लास्ट टायम एक आमच्या बिचोलचो एक दानशूर मनीस जो विजय सरदेसाय, त्यांनी आपली एक प्रॉपर्टी, एक झर दिल्ली, झर आमची नाग झर म्हणटा ती नगरपालिकेच्या हातीन दिली की ती तिचे शोभीकरण करपाक नगरपालिकेक दिली आनी तेजी कॅर घेया म्हणून. जाल्यार तेज्या कुशीक आसलेली सकयलची जमीन जी बफर झोनान येता तितून माती कशी पडटा, होच विशय हांवें मांडलेलो फाटल्या दिसांनी. की जर त्या टायमार ते जी आमची तळी आसा, नाग झर आसा, त्या झरीचे जेन्ना शोभीकरण जालें तेन्ना ह्या समोरच्या सकयलच्या जमनीचें संरक्षण जातलें काय कितें हो प्रश्नचिन्ह उपस्थित केल्लो. आनी आयज खंय तरी आमी खंयच्या दिशेन वयता तें आमकांच खबर ना. प्रत्येक बिचोलकारान विचार करपाची गरज आसा. जर आयज आमी उगी रावले आनी ह्या गजाली खातीर आमी तेजेर आवाज जर उठोवंक ना आनी आमी खऱ्यांनी विचार जर करूंक ना जाल्यार येता त्या टायमार प्रत्येक पावसाक 2-3 वरां सुद्दां पावस पडलो जाल्यार बिचोले पुरान बुडपाची शक्यता न्हू 100% बुडटली, इतलें तरी खबर आसा. प्रत्येक मनशान उलोवपाची गरज आसा. आयज ज्या वाठारान कितलेशेच लोक प्रमोशनां करतात, आयज हांव चॅलेंज करता प्रत्येक जाणांक, प्रत्येक बिचोलकारांक की आयज हो जो व्हिडिओ आसा तो स्टेटस घालात. कारण तो जो कितें प्रमोशनां करता प्रत्येक कडेन, आमदार जो आमचो प्रमोशनां करता, जाल्यार ह्या विशयाची प्रमोशनां लोकांनी करपाक जाय. कारण हो विशय जो आसा प्रत्येक गोंयकारांचो, बिचोलकारांचो आसा. आनी बिचोलेक बुडोवपाचें जे कारणीभूत जातले ते हांगाच्यान जातले. एकदां बिल्डींग उबी जाली आनी त्या जाग्याचेर लँड फिलिंग जावन बिल्डींग उबी जाली, कोणूच तेजेर विचार करचो ना आनी कोणूच ती डिमॉलिशनाक वचपाकूच येवचो ना. जो विचार जावंक जाय तो आतांच जावंक जाय, हांगाच्यान जावंक जाय. ताका लागून हांव प्रत्येक मनशा कडेन मागता, प्रत्येक बिचोलकारा कडेन मागता, ही जाता तितली व्हिडिओ सर्क्युलेट करा बिचोलकारां कडेन आनी योग्य ते पावल उखलया. कारण व्हडले व्हडले लोक बारीक लोकांक, सामान्य लोकांक सतोवपाचो प्रयत्न चालू आहा. आनी तितून जे आमी लोकप्रतिनिधी म्हणटात, जे नगरपालिकेन नगरसेवक जे आसा, तेंच्यांनी हो विशय त्या टायमार मांडलेलो जाल्यार आयज खंय तरी जी ल्हान माजरां आमी म्हणटा, दोळे उगडाना तेन्ना दोळे बंद करून दूध पियातात म्हणटा, अशी परिस्थिती आयज आसा. ही कित्याक लागून आसा? ही कसली तरी एनवेलोपां आसा? हे प्रश्नचिन्ह आसा. प्रत्येक लोकांकडे मागता, प्रत्येक बिचोलकारांकडे एक विचार करा आनी तुमचे मत मांडा आनी जाता तितली व्हिडिओ ही शेअर करा. थँक्यू.